सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया. मातेवस शुभ वर्तमानावसवर 5 आणि वळी 1 ते 12 पर्यंत. St. Matthew's Gospel chapter 5 verses 1 to 12. दोंगरावेलो प्रसंग. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिष्य ताचे सरशी आयले. तो तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. 8 भागी. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली भागी. सर्गीचें राज्य तांचें. रुदान करता ती कितली भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येता ती कितली भागी. ती दोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली भागी. तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासत दोगदोनी भोगतात ती कितली भागी. सर्गीचें राज्य तांचें. म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक आनी 6 तरांची घटमांकन तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोश आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्ग राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक आनी 6 तरांची घटपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी भागी. संवसारांत मनीस भाव भयणीनो तुमी पळयतात. ह्या संवसाराक आशेव न्हू. संवसारांत ग्रेस्काय आपणावंगी, वडविकाय आपणावंगी, नांव जोडुंगी, ह्या पदवी आपणावंगी. ह्या आपूण ह्या संवसारांत आसतना फेमस जायचे, पॉप्युलर जायचे, सगळ्यांक वळखीचो जायचे म्हणून जीवन आसा. पूण केदोळ पर्यंत हें तुजें नांव उरता ह्या संवसारांत. तुमी केन्नाय सेमिस्टर गेल्या ते पोंड पळयल्या ते पोंडार व्हड व्हड मार्बल ह्या कितें म्हणटात ग्रायनायट गेल्ले पळयल्या ते आनी तातूंत बरयल्लें वाचलाय. कोणा विशयांत तुमकां कळीत आसा. तें पुरला कोणाक तुमकां कळीत आसा. ह्या कोणाक पुरला ताका कोण सगळीं येवन वाचून गेल्या आनी ताका कळीत आसा. तरी हें करचीं जावं दी या करीच जाय म्हणून सांगचीं जावं दी आमी मूर्ख न्ही. तुजें म्हणजे आमचें नांव खंय बरोवन आसाचें. संवसारांत की सरकार. पयलींच्या रितीन मंदिरांत तुमी जाणात 4 वर्सांनी जाल्लें तें डेवलपमेंट म्हणटा आमी. साबार जाणांनी म्हाका विचारलें आसा फादर तुमी इतलें तें डेवलप केलां. रान आशिल्लें कोणाक नाका जाल्लो जागो तुमी इतलो बरो करून सोबीत करून तयार केला आनी अशीं बिल्डिंगां थंयसर तुमी उबारल्यांत. खंय सरी तुमचें नांव कित्याक ना गी म्हणून विचारलां म्हाका. खंय सरी तुमचें नांव कित्याक ना गी म्हणून. हांवें सांगलें म्हजें नांव त्या पत्रांनी न्ही, म्हजें नांव लोकांच्या काळजांत आसा आनीक केल्लें बरेंपण सरकार आसा म्हणचें हांवें. आतां नांव नातल्यार तें खंयसय नातल्यार सगळ्या संवसाराक कळीत आसा की ना. वाचून कळीत जालां गी. ह्या कळीत आसलेल्यांनी हेरांक कळीत केलां.
देखून ह्या संवसारान जीवन आसचें आमकां नांव नाका, नांव जोडूंक नाका. नांव सगळ्यांक आसा वय मू, हेरांनी वळखोवच्या खातीर आमी जियोवचे नाका. आमी कोणाक वळखा जाय आनी हर एकल्यांनी कोणाक वळखा जाय. देखून तो मलगड्यांचे कंतार आमी परत उडास काडया. उठा उठा प्राणी, सांडा सांडा वो संसार माया, पाठ करून येया वळखा जेजू. देखून आज तुका म्हाका आमकां कोणी वळखा नातल्या रे परवाना, पूण तुजे मुखान म्हजे मुखान तर लोकांनी कोणाक वळखा जाय? जेजूक वळखा जाय. देखून जेजूक वळखायचं जाल्यार आमी देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जियेस. उडयले भावान सांगलें न्ही, उतार आयकल्यार पावना. उतार कितें जायचे परत्यान वाचून काडते. जाकोबाचें पत्र वचवर 1:22. देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाई. पुरुष एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. नाना पाटेकर म्हणटा, हांव देवाळां पवित्र म्हणून हांव पातयना. तो म्हणटा हांव देवाळां पवित्र म्हणून हांव पातयना म्हणटा तो. पूण देवाळा भितर गेलो मनीस भायर येतना बदलोन येता जाल्यार तो पवित्र म्हणून हांव मानता म्हणटा. ही देवाळां पुणशेतां ती पवित्र म्हणून हांव मानून घेना, पूण थंय गेल्लो मनीस थंय गेल्ल्या उपरांत भायर येताना तो बदलला तर, थंय जिणी बदलल्या तर तो पवित्र म्हणून बरो जाला म्हणून हांव सत मानता म्हणटा. म्हळ्यार अर्थ कितें? हांगा आयिल्ल्या उपरांत तुमी भायर येताना उडोवली भावान सांगलें न्ही, भितर बसल्या वेळार मात्र गी आमी शांती समाधान मोगा मायपासान उल्हासान भायर येताना परतून कांय ना बरी तोंडां बावुल्लीं गी. भायर येताना आमची तोंडां आनी की आनी कशीं परजळटात. आदल्या हप्त्यांत बाबा लेन्सीन एक कमान बरयला न्ही, म्हजो फोटो घाल, पाद्रा परजळटा म्हणून. बाबा रोशनान म्हाका आतां घेवन पळोवन पाद्र्या परजळटा म्हणालो. तुवें परजळटाय सायबा, तुजो फोटो मात घालूंक ना म्हणलें. कोण परजळटात? कोण परजळटात? त्या कामानान ताणें बरयलां कोण तुका परजळ अशें करता. मोइज कित्याक परजळटालो? एक्झोडस चॅप्टर 34:29 आमी वाचता. निर्गमाच्या बुकांत वचवर 34 आनी वळ 29. मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वतावयलो सकला देवताना सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. सर्वेस्पराकडे उलयिल्ल्या वरवीं, ह्या सरस्वताचे कडेन उलयिल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली म्हूण तो नेना आसलो. सरस्वताचे कडेन शहरांत उलयिल्लो न्ही गी व्हडल्या कितें म्हणटात ते बुर्ज खलिफाच्या त्या हातूंत व्हडल्या माळयेर वचून ताचे कडेन उलयिल्लो न्ही ना गी. खंय उलयिल्लो? पर्वतार. सिनाय पर्वत देवून तूं आयलो, जलच्या बोल्यात हांव तूं. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जलच्या बोल्यात हांव तूं. मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या, मोइजे लागीं उलयल्या उतरान तुज्या बरमोझा, उतरान तुज्या. ह्या कितें 34 वळ 5 कितें सांगता का? Psalm 34:5 केदाळ तूं परजळटाय. ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर दवरलेल्या वेळार आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर? जेजूचेर. दाविदान सदांच सरस्वताच्या दोळ्या मुखार दवरलो वय मू. मात्र तो मंदिरांत आसलो वय मू. आतां मंदिरांत आसा, काल हांवें सांगलां मंदिरांत आसलेल्या सामुएलाचें तोंड परजळटलें गी बावुरलें. मंदिरांत आसलेल्या आहन्नाचें तोंड परजळटलें गी बावुरलें. या सिमियांचें 84 वर्सांच्या त्या अन्नाची कात चिवळ्ळी पूण तिचें तोंड. एक भाव भयणीनो, आज संवसारांत मनशांक पळोवन आमी तांची वाट धरची नाका.
आज पळया तुम्ही संवसारांत कोण पयस आसात तुम्ही निजाय की भाग्य म्हणल्यार तुमकां बेगीन कळटलें. बेगीन त्या संवसाराचो नाश जातलो. व्हड व्हड शहरां आसतलीं पळय नाश जातलीं. हाच्या पयल्या वचपान मागीर तुमी जपानिया सगळो वसा थंय गाजा मात आनी दुसरें पुराय कितें म्हणटात थंय उरलें पुराय धन्य समाज जातलें पयलें सांगिल्लें थंय जालां. चक्कड नाश जावन गेल्यांत शहरां आनी बेगीन जाता तुमी पळयतात व्हडले व्हडले शहरां नाश जातलीं. पूण कोण वरेविंगड जाग्यार आसा कशें पर्वतार गेलो मोयजे अरण्याक गेलो कोण जुवां बाप्तिस्त ह्या दोंगराक गेलो जेजू आपल्याशी सत्संगात तसल्या जाग्यांनी मात तुमकां शांती समाधान आसतलें. देखून आतां शहरांत आसतलें आनी वय मो हें गोमोरा आनी सोदोम नाश करून उडयतना वय मो खंय धांवलो वो लोत शहराक गेलो की दोंगराक गेलो. सोदोम आनी गोमोरा दोनी नाश जालीं की ना. मनशाक कित्याक कळना आनी की आमी ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराचेर जावं कशी व्हरता भाव भयणीनो. देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत येयले मतीन दवरा. आमी खंय शहरांनी विदेशांनी परगांवांनी आमी सुरक्षीत न्ही. देखून तें कंतर हांवें केलां हांवें रावचो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांयच हांवें रावचो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय ना त्या परगांवान ना त्या परदेशान ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवान ना त्या परदेशान ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसा पयनार जल्मल्या संवसार सांडून वेतेल्या सक्कट सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या. देखून उलो दिला इराणांत आसल्यांनी दुसऱ्या देशाच्यांनी तांकां सांडा बेगीन सोड भायर या म्हणून उलो दिला. केदाळ कितें जाता म्हळ्यार तुमकां कळीत ना. भाव भयणीनो संवसाराक पळोवन संवसारांत आसले भागी म्हण चिंते नाकात. बऱ्या बऱ्या कामार आसले भागी म्हण चिंते नाकात. व्हडल्या व्हडल्या घरांनी रावतले भागी म्हण चिंते नाकात. व्हड व्हड इमारतांनी बिल्डिंगांनी रावतले भागी म्हण चिंते नाकात. पुराय धरणी सामान जातले. जेजू सांगून ना मार्काच्या वांजेलांत वचो 13 वळी 1 आनी 2 व्हड व्हड पातोर तुमी पळयतात मो पात्राचेर पातोर उर आसोन सकट कितें जातलें ऐका मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. जेजू देवळांतलो भायर वेताना देवळांतलो भायर येताना ताच्याशी समजलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर्वट बांदपा तूं पळयतात मो हांगा फातराचेर फातर उरचो ना. पात्राचेर पातोर उर आसोना. सक्कडी कोस लावन घालतले. काल ती न्यूज हांवें आयकले एकलो आतांचो नांव काडूं नाका म्हाका तुमी जाणात तो म्हणटा आमच्या भारतांत इतलीं देवळां बांदूंक जाय म्हाका म्हणून कितलीं सुमार 140+. तर आनी एकलो भाव दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करचो भाव म्हणटा म्हाका आनी 5 हॉस्पिटलां बांदूंक जाय आनी ह्या हॉस्पिटलांनी डाक्टरांची खाली कन्सल्टेशन फीज खाली 50 रुपीज दवरूंक जाय. ब्लड टेस्टाक खाली 5 रुपये दवरूंक जाय आनी खंय MRI केल्या खाली 1000 रुपया भितर करूंक जाय. आनी एकलो कितें चिंता व्हड देवाळां बांदूंक आनी वो दुबळ्या धाकट्याचो मोग करचो कितें म्हणटा कान्सर मेकला जावं पुरो ताका आस्पत्री बांदूंक जाय आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक जाय. हें लेखाक आसतलें न्ही. बांदलें व्हडलीं हें कितें म्हणटात देवाळां ह्या इमारतां. देखून आज आमकां ह्या संवसाराची आशा नाका भाव भयणीनो. संवसाराची खंयच्याचीच आशा नाका. हो संवसारान ताचे वंदनी अंतरतले म्हळांक येना. जुवांचे पयलें पत्र वसवर 2 आनी 15-17 ऐका. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. ह्या संवसाराकी भुला नाकात. संवसाराच्या वस्तूंकी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता ताची थंय बापाचो मोग ना. ताका देवाचो मोग करूंक साध्यच ना. संवसारांत आसलेले सगळे संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो रक्तमासाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची फुसलावणी पुसलावणी तशेंच
जीवनाची फोकोळ दौलत पोकळ दावलात हे सगळे बापात हांव नाही. कोरोडाने असं जाल्यार पोकळ दावलात ती. ह्या दिसांनी ऐका ना तुम्ही, पोर 400 किलो बंगार लुटला गे. आणि कितले 400 करोड कॅश खंय आसले कोणाक गोत. ह्या दिसांनी तुम्ही ऐका ना गे, बँकां लुटची, बंगाराच्यो अंगड्यो लुटच्यो, ऐको ना ते. मात्र न्ही वाटेर वेताना काय म्हणटात सारा काडला तना आनी तुमी बरे करून घालून येतात. कितें म्हळ्यार तशी परिस्थिती भाव भयणीनो. इरानांतल्या करन्सीक 0 मोल खंय जाणात की तुमी. इरानांत आतां कितें सगळें जाता म्हण तुमकां कळयता म्हणून तांच्या पयशांक मोल 0 खंय आतां. $1 तांणी कितले 15 लाख इंडियाचे रुपये दिचे खंय, तितले एक्सचेंज व्हॅल्यू ना. मोल बांदी नाकात. वो दुडू ही ग्रेस काय खंयच्या की तुका म्हाका आमकां उपकारा केना. दुडू असो मोगूस वायटाचे मोळ. देखून संवसारांत असले भागी, बरें करून कामार असले भागी, बिझनेस करतले भागी, सगळो संवसार भोंवतले भागी, हे पळय हिरो हिरोईन भागी, आनी कितें पुराय राजकीयांत असले व्हडले व्हडले मनीस भागी म्हण चिंतेनाक. कोण भागी आज आमी आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत तावन मात्रणी देवाच्या उतरा मुखांतर. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 वळी 1 ते 12. दोंगरावयलो प्रसंग. हो प्रसंग म्हजो न्ही, हो सेर्मांव जेजूस. आज प्रत्येक तरांत बरो येयला ना. हरियापटी तुमी कितें म्हणटात, फादर जेरीची शिकवण, ब्रदर आंड्रूची शिकवण, ब्रदर रिक्षनाची शिकवण, मग पण हांगा तरी तुमकां परतून 17 शिकवण आमची न्ही, कोणाची. दिता कोण प्रसंग, दिता कोण सेर्मांव, शिकयता कोण हांगा दोंगरार बसून शिकयता. देखून ह्या दोंगरावेल्या प्रसंगाद्वारींत महात्मा गांधी कितें जालो प्रसन्न जाल्लो, म्हळ्यार तो कितें जालो प्रभावीत जाल्लो. देखून ताजें तें सादेपण, कालतेपण, बळेपण मात्र विश्वासीपण मात्र न्ही, ह्या संवसाराक तो चिटकोवंक ना. तो निती खातीर, सता खातीर, लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर, उद्दार गते खातीर तो जियेल्लो. हो एक सेर्मांव पुरो तुका आनी म्हाका आमकां बदलूंक. आनी हो सेर्मांव आयकल्या उपरांत आमी बदलना जाल्यार हाय तुमच्या खाठा म्हणटा देवाचे उतार. म्हजो सेर्मांव न्ही, जेजूचो सेर्मांव, दोंगरा वयलो सेर्मांव. आनी कितें म्हणटा दोंगरा वयलो प्रसंग. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताची शिस्ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. तांकां शिकोवंक लागलो. शिकप उलयतना आमी तुमी आयकयत आयकना सरवेत. शिकयतना कित्याक शिकयतात, तुमी शिका जाय म्हणून शिकयतलो. कित्याक शिकयता, तुमच्या भुरग्यांक तुमी स्कुलाक कित्याक धाडटात, तांणी आयकचे म्हणून, बसून बांगून कन्नेजे म्हणून. कित्याक म्हज्या पुतान म्हज्या दुवेन शिका जाय. आबा शिका जाय म्हणटा तुमच्या मतीक येता मार्क्स हाडिजे, तांणी डिग्री करिजे, न्ही शिका जाय. तांच्या जिविताक ताका जिणेक कितें गरज आसा तें तुवें आनी हांवें आमी रांदूंक शिका जाय. कोंडूंक शिक तें समजता तो रांदूंक शिका जाय म्हळ्यार आयकल्ल्या पावताय. तो तांकां शिकयतालो. देखून हांगा हर एक पटी देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. ती शिकोवन, आयची शिकोवन हांव कितें शिकलो म्हणलें गरजेचें. आयकत जाल्यार हर एकल्यांनी आतां शिकोवन जाल्ल्या उपरांत आज हांव कितें शिकलो, आज हांव कितें शिकलीं हें मतीक वसायचें. आनी कितें शिकयलें शिसांक 8 भागी. 8 भागी तांच्या मुखार दवरल्यो तांणी. 8 भागी म्हूण दवरल्यात. म्हळ्यार 8 रितीचे भाग. भागी म्हळ्यार समजा म्हणून भागी म्हळ्यार कितें, कितलो भागी तूं न्ही. आतां भागी म्हळ्यार कितें समजचें जाल्यार लुका संवंजला वसर 11 आनी वळू 27 आनी 28 ऐका. लूक चॅप्टर 11 वर्स 27-28. थंय जेजू उलोवन आसतना एकलो जम्या मदली एकली स्त्री म्हणटा न्ही कोण भागी, 2 तरांचे भागी थंय बरयल्यात. ऐका. जेजू हे परी उलोवन आसतना हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, आपणाची कुशीन तुका वावयिल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. ह्या स्त्रियेक कोण भागी, जेजूक जल्म दिल्ली, जेजूक पानो दिल्ली, जेजूक प्रसूत जाल्ली स्त्री भागी म्हणटा ह्या संवसारी स्त्रियेक.
पळय न्ही ह्या संवसारी स्त्रियेक जेजूक जल्म दिल्ली आवय भागी देखून असा भार जाणांक अशेंच जाला ह्या जम्या मदल्या स्त्रिये बरीच जाला पूण जेजूक सांगता ती भागी की कोण भागी मुखली वळायका पूण जेजून म्हळें पूण जेजून म्हळें हाच्या की की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी ह्या ती चड भागी तुका जल्म दिल्ली आवय भागी न्ही तुका जल्म दिलो बापय भागी न्ही तुका शिकयलो शिक्षक भागी न्ही बदलाक कोण भागी देवाचे उतर आयकून देवाचें उतर आयकून ते पाळटात आयकल्यार पावना आयकून ते पाळतात ती चड भागी कोण देवाचें उतर आयकून पाळतात तर तुमी भागी देखून आज भागी म्हळ्यार इंग्लिशान ब्लेस्ड म्हणटात ब्लेस्ड म्हळ्यार आशिर्वादीत जाताय म्हणून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तूं पाळटाय जाल्यार तूं कितें जाताय आशिर्वादीत जाताय हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे ड्युटोनॉमी चॅप्टर 28 उपादेश तूं पाळशी जाल्यार 28 वर्स 1 and 2 आयका ड्युटोनॉमी म्हळ्यार द्वितीय नियम 28 वळ 1 आनी 2 तूं सर्वेस्पराच्या देवाचे उतर आयक कशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता त्या उतरा मुखांतर आज हांव तुका दिता ते सर्व उपादेश 17 पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी ते जाला तुका भाग आशिर्वादीत देखून आसता न्हू देवाचें उतर कितलें आयकता ते पाळूंक सदा तेजो आशिर्वाद देवतात पाळिल्ल्या वरवीं येवन उडयलें तें उतर कांडयलें न्ही गे रोमाकारां बयल्या पत्रांत वस्तू 2 वळ 13 नियमशास्त्र आसा नियमशास्त्र खाली आयकल्यार पावना नियमशास्त्र कितें सांगता म्हणून आमकां कळल्यार पावना आयका मनीस नियमशास्त्र आयकल्ले वरवीं देवा उजीर नितीवंत जायनात देखून वडोली भावान सांगलें आमचे स्कॉलर्स मस्त आसात PhD केल्ले मस्त आसात हांवें सांगलें न्ही सेमिनारीस आसतना आमकां शिकयल्ले जायते आसात कोणी रुमांतून भायर येनातले खाली शिकोवच्या खातीर येतले शिकयताले आनी उसो रुमान बसतले खंयचें काम करूंक ताका जायना ना लोकां सांगता मेळटले ना मागण्या सांगता मेळटले ना काम करतना सांगता मेळटले ना जेवतना सांगता मेळटले तांचे इतल्याक स्कॉलर्स स्टीफन हॉकिंगा बरी ते जाले तांचे रूम जाले कन्फायन्ड टू द रूम म्हणटात इंग्लिशान तांकां तांचे इतल्याक तांच्या रुमांत बुकवम म्हणटात तांकां म्हळ्यार बुकवम म्हळ्यार समजता तें वाचचें बरोवचें तेंच तितलेंच पावाना कितें करीची पगार नियमशास्त्र कितें फरमायता ते केल्ले वरवीं कितें फरमायता देवाचें उतर कितें फरमायता कितें सांगता तें केल्ले वरवीं नितीवंत जावंक पावतात आमी नितीवंत जाता सत्यवंत जाता बळवंत जाता सत्यवंत जाता कृपेवंत जाता शांती समाधानांत आमी जिवंक शकता पाळिल्ल्या वरवीं उता तुजें हांव पाळटलो उता तुजें हांव मानतलो उता तुजें हांव मानतलो उता तुजें हांव पाळटलो देखून पळया न्ही वडोल कोणाक भागी म्हळें न्ही तुका पानो दिल्ली स्त्री भागी न्ही तुका व्हड केल्ली भागी न्ही तुका शिक्षण दिल्ली तुका शिकप दिल्ली ती भागी कोण भागी परतन वाचते देवाचें उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी देवाचें उतर पाळटली देखून म्हज्या ताका देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटल्यांक मेळटा जिवीस देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटल्यांक मेळटा आयकतल्यांक मेळना पाळटल्यांक मेळटा देवाचें उतर आयकतल्यांक सर्गींचें राज न्ही देवाचें उतर पाळटल्यांक सर्गींचें राज आतां तें देवाचें उतर कितें सांगता आतां आयका 8 भागी मात जायत्यो भागी आसात मागीर उडास करया आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी दुर्बळी म्हणून जाणां आसात तर तुमी भागी सर्गींचें राज तांचें देखून ह्या संवसारांत ग्रेस काय नाका ग्रेस वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय केदिंगच ह्या संवसारांत आसतना ग्रेस्त जावंक आशा नाकात ग्रेस्त जावंक आशेतले कितें जातात तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी वळ 8 तावन आयका आनी ग्रेस्त जावंक आशेतले कितें जाता त्या संवसारांत आयका
आमी सोमसार येत आसतना आ. कांयच घेवन येवंक ना आनी सोमसार सण वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना सच्चे नात तर कावंक जेवंक कावंक जेवंक. न्हेसूंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशीच सै आ. पूण ग्रेस्त जावंक गुरेस्त आशिल्ले जावंक आशेतले ताळण्यांक. पळयांनी ताळण्यो सोड तांकां ग्रेस्तांक ताळण्यो सोड आज कितें जेवचें कितें खावचें कितें न्हेसचें वय मू आमचो एकलो आनी दिसाक 10 फावटी उस्तर बदलिता न्हय हं आनी पुरे खावचें पुरे खंय खंय बायल्या गांवांत आडयता न्हय मात्र पुरे बदलिता ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक ताळण्यो ताळण्यो पासांक पळयांनी ग्रेस्तांच्यो ताळण्यो तुमकां कळीत आसा ती तांकां सदांय दुसरें दुसरें पक्वाना मागीर ग्रेस मनशाच्या दुबल्या लाजराची तुमी ओपार आयकल्या मू दो ग्रेस मनीस कितें करतलो तिके वाचून काड पळय मागीर हांगासर पाटये लुकास म्हणजे रावस 16 आनी ओळ 19 तावन लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 तावन एकलो ग्रेस मनीस आसलो तो कसो आसतलो तो पितांबर नासतलो आनी नाजूक सणी वस्तू न्हेसतलो नाजूक वस्त्र नासतलो आनी सदांच फेस्तांक सदांनी तांकां फेस्तां जाय गम्मत मारतालो सदांनी तांकां गम्मत जाय पळय न्ही ग्रेस्त मनशां सदांय पार्टी जाय संवसार भोवंक जाय देखून ग्रेस्त जावंक आसचे नाकात भाव भयणीन आतां वास पाटी म्हणून ग्रेस्त जावंक आसचेतले ताळण्यांक पासांक पासांत पिशा आनी लुकसानांतल्या वंदवण्याक सांपडटा तांकां न्हीद पडना भाव भयणीन तांकां न्हीद पडना तांच्या मोती ती चंचल कंगल जावन तेजी येतात तुमकां मात कळीत ना त्या ग्रेस्त मनशांक तुमी चिंतात केदोळो बाबा केदोळो ते देखून तो थोडे ग्रेस्त मनीस तांकां गनमॅन जायचे बुलेट प्रूफ जॅकेट जायची आमकां जाय आमकां गनमॅन जाय आमकां गनमॅनी नाका वन मॅनी नाका न्ही गनमॅनी नाका तुज्या कुशी वन मॅनी नाका कित्याक आनी कितें जातलें कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचें मूळ वायटाचें दुडवासो मोग नाका आनी ती आशा धरलेली कितें जाता ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे ना तांकां वाटेंत बावार्थ ना तांकां कितें म्हणटात धर्म ना तांकां कितें काल सांगलें न्ही हांवें दाखलो दिल्यात न्ही कितले दाखले दिल्यात ना मीस ना रसार ना इगर्ज ना पवित्र पुस्तक ना मागणे ना कांय ना ते जाले तांचे मोबायल जाले ते जाले तांचे इश्ट जाले ते जाले तांची भोंवडी जाली तांचे माजा जाली पळया न्ही आतां तुमकां समजूं आमी कितले भागी म्हणून पळयान संवसार सांडिल्ले आमी कितले भागी ग्रेस काय आशनातले आमी कितले भागी तुमकां न्हीद पडटा की ना पडटा मू वय मू खंय भेरांत आसा की तुमचे कोण सोरतात लुटतात म्हणून तुमी हांगा बसल्यात घरा आसलें पळय पाटी येता खाली जाता म्हणून भिरांत आसाय कित्याक ना घरा कांय ना हांवें सांगलां न्ही आमचे घरा ते आसा बनू आसा इसारा थंय बागलाक बीग आसा इसारा तो कालतावन हांगा आसा पोरतावन ब्रेस्तार पयलें जाल्यार आमच्या घराक बागलाक खंय बीग घाल्लें पळोवना म्हज्या व्हडली मायन दिल्ली एक पेट आशिल्ली लोंकडाची पेट ताका पेटेक बीग नासलें पेटे भितर एक असो आशिल्लो आनी एक बॉक्स आशिल्लो पितोळेचो बॉक्स त्या पितोळेच्या बॉक्साक एक ल्हानशें पोरणें आसलें कालेक लॉक म्हळ्यार तांचे भांगार तांतूं दवरताले भांगार आनी काले इल्ले काले चिल्लार आहल्यार पळय त्या चिल्लार मात्र नोट कोणा कडेन आहले थंय मागीर गुजरी गेला आयकून गेला डब्बो देखून देवाचे उतर सांगता आपूण दुर्बळी आतां पट्टेन वाच आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी सर्गीचे रास तांचे आमी संवसारांत दुर्बळ जायचे पूण आत्मीक रितीन आमी ग्रेस्त जायचे आमचे तें आसा आत्मीक ग्रेस काय कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी एक ऐका आमी सर्गीची ग्रेस काय आपणाय जाय न्ही ह्या संवसाराची ग्रेस काय ऐका क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यार तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे गा ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा सर्गीची ग्रेस काय कितें सांगा तुमी सर्गींत हांव येवची ग्रेस काय कितें जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1:17 सांगता कितें ती ग्रेस काय सर्गीची ग्रेस काय जेम्स चॅप्टर 1:17 हर एक उत्तम देणे आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापात हांव ते देवून येता त्या बापातय बदलावण ना देणे कितें देण्याच्या दाता कृपेच्या सर्गीच्या
आत्म्या पदवे देण्याच्या दात कृपेच्या साग सर्गीच्या रस आत्म्या तें देणे पवित्र आत्म्याचें देणे तुका लाभलां तर त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या सांगात सर्गीची सदेनी ग्रेस काय तुका लाभता. शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत कृपा सकत जानवाई मात्रणी धैर्य बोळ भलायकी आनी कितें चो संतोष सर्गीच. ही ग्रेस काय संवसारी मनशाक ना तांणी पयशा वरवीं ती घेवंक साधत ना. देखून आपासाच्या कृत्या हांव 8 तावन 20 तुमी आसता जाल्यार सिमांव म्हणलो येता आनी पेद्रू कडेन जुवा कडेन सरता हांव पयशे दिता पोटली दिता आनी तो पवित्र म्हाका दी म्हणटाना ते कितें म्हणटात ऐका. दमदुतांनी तांचेर हात दवरतच तांकां पवित्रोत्मो मेळ्ळो तें पळोवन सिमांव पेद्रूक आनी जुवांक दिवंक दुडू हाडटा आनी कितें म्हणटा ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्रत्मो मेळ्ळो. तुमी हात दवरता तांकां पवित्रत्मो मेळटा न्ही तुमी दुडू घे आनी म्हाका दिया पवित्रत्मो दिया म्हणटा पेद्रू कितें म्हणटा पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावन वचो मुखली वळ देवाचें देणे दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मो. हाज्या पयलीं तुमकां सांगूं न्हय आतां अमेरिका वचत जाल्यार आमचे कडेन डॉलर आसाचे वय मो UK वचत जाल्यार आमचे कडेन पावंड आसाचे वय की न्ही इस्रायल वचत जाल्यार आमचे कडेन शेकेल आसाचे आनी खंय हांगा दुबय वचत जाल्यार आमचे कडेन दिराम आसाचे आनी खंय कुवेट वचत जाल्यार आमचे कडेन डिनार आसाचे वय मो वय की न्ही सर्गाक वचचें जाल्यार तुजे डॉलर काम करता ते तुजे पावंड तुजे रुपय काम करता ते सर्गाक वचचें जाल्यार कितें जायचें खंयची करन्सी जायची पून बरें पोन पवित्र पोन भाग्यवंत पोन सादें पोन कलतें पोन देवास पोन मनशा पोन सर्गा वचूंक ही करन्सी जायची आमचे कडेन तें कितें वाचलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावन वचो देवाचें देणे दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मो. ह्या संगतींनी तुका बागना वा कसलोच वांटो ना. ग्रेस्त मनशाक भाव भयणीनो तुमी पळयता कांय बी नाकात निजाक हांव सांगता म्हाका सता उगड्या बीन जाल्या उपरांत हांव ग्रेस्त मनशांक हांव एक किंचीत खंयचे तांकां हें दिना हांव संवसार मान दिताले हांव दिना पूण कोण आतां स्पिरिच्युअली ग्रेस्त निजायकी आत्मीक रितीन ग्रेस्त तो संतोष ती दादस काय वर्ती. देखून जाकोबाच्या पत्रांत हांव 1:9-11 सांगता न्ही कोण देवाक चड लागीं आनी कोण धर्नीक शेवटात ऐका. जेम्स चॅप्टर 1:9-11 किरकोळ सिद्धे आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण वडवीक चिंता. किरकोळ म्हळ्यार ह्या संवसारांत कोण लाजर कितें आसलो ताका वयर व्हेलो वय मग ग्रेस्त मनशाकय व्हेलो पाताळाक गेलो पळया न्ही. देखून किरकोळ मनशाक देव आपणाक आतां देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हणून वडवीकलो. तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नास जातलो नाका आमकां ग्रेस काय समजायची ग्रेस काय नाका. देखून तो माथ्याच्या मांजलांत हांव 6:1 सांगता न्ही दिरवी पुंजय सरकार हांगा न्ही ऐका संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय संवसारांतले दिरवी तुका म्हाका आमकां नाकात हांगा कलम म्हणटा ते जाल्यार दिरव्यांक तुज्या पयशाक जावं दे तुज्या खंयच्या भांगाराक जावं दे तुज्या रुपयाक जावं दे तुज्या पितलेक जावं दे आनी खंयच्या तुज्या लोंकडाक जावं दे कितें माती खाता आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात पूण दिरवी पुंजया सरकार पळया ती कोणाक सरून जाता. सर्गीची देणी तुवें पुंजयल्यान जाल्यार तुजो मोग कोणाक सरून जाता. तुवें जोडली कृपा कोणा वरवीं सरून तुवें जोडली जानवाय कोणें सरी येता सांगा. तुजी भक्त कोणें तुजो भावार्थ कोणें सरी येत तुजो विश्वासपण कोणें सरी येत तुजी उर्बा कोणें सरी येत तुजी सुटसुडाय कोणें सांगा. मागीर कळना तुमकां हे पळय ही दिरवी सर्गीची दिरवी. देखून हांगा सांगता तूं दूड बोळो जाल्यार तूं भागी ती वळ आतां फाटी येवन वास तें तुमकां समजूनच्या खातीर हांवें आतां दुसरें दाखयलें तुमच्या मुखार दवरचें आपूण दुरपळी म्हूण जाणा आसा. देखून संवसारांत तुमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक आसा जाल्यार तितलेंत पुरो कालच्या सांगलां तुमकां. ग्रेस्ताच्या घरा समाधान ना ग्रेस्ताच्या घरा एकवट ना
गिरेस्तांच्या घरा आज एकामेका सोड दवरना, गिरेस्तांच्या घरा आज मान ना मर्याद ना, एकलो म्हणटा म्हाका तुवें मान दिवचें आनी एकलो म्हणटा म्हाका तुवें मान दिवचें. आज लढाई झगडी मात नाही मनोभेद. पण दुबळ्यांच्या घरा दुबळीं जाल्यार सगळीं सांगात हांवें काल तुमकां दाखले दिल्यात सकट सांगाता. देखून एक कंतार न्ही हाबागी कितले बाबा शेन एकवटांची येवचे, हाबागी कितले बाबा भाशण एकवटांची येवचे. क्रिस्ताच्या घरांत एकवट आहे, दुबळ्यांच्या घरा आसा. देखून तूं कीर्तन 133 133 वयर कितें बरयलां, Psalm 133 वयर कितें बरयलां आयका. एकवटीत जिविताचे सुभाग. सुभाग. देखीन हांगा आमी सोम्याच्या एकवटांत आसतना तुजें सुभाग, भाग मात्र न्ही कळ्ळें, सुभाग वर्तें भाग. आमी म्हणटा न्ही बाग मोजें केदें वर्तें जेजन म्हाका सोडून, बाग मोजें केदें वर्तें जेजन म्हाका सोडून, परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्वेकार, परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या. कितें बरयलां वयर, एकवटीत जिविताचे सुभाग. सुभाग. आनी ती पयली वळ कितें म्हणटा, भाऊ जर एकामेका एकवटान जियेतात. गिरेस्ता थंय आसा की वो एकवट, फंक्शनाक आपयतात, तुका इन्विटेशन दितात, बरें दितात, बसयतात, खातात आनी वेतात. एकवट हो एकवट. पयलें जॉयंट फॅमिलीज म्हण आसले वय मो बाबांची भुरगीं मात न्ही, आजे आज्यो पुराय मात्र न्ही 3-4 कितें म्हणटात नात्रां मात्र न्ही, पोंतोरां सेंतोरां पुराय ह्या आजो आजी पणजी सयत सांगात आसतली. आतां काजार जालें म्हणटानाच उरल्यांचे काजार जावंक ना जाल्यार काजार जाल्ली विंगड जाता. वळ्ळें न्ही ना, आ संवसाराक पळोवन आज हें भाग ओगडायलां जायत्यांनी. आज ऑनलायनी वरी तुमी जायत्यांनी तुमी ओगडोना, जायत्यांनी तुमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्यांदाऱ्यान तें भाग ओगडायलें एकवटी जावचें भाग. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही हेब्राव बरयल्या पत्रां 10:25 संगता मेळचें तें सवय तुमी सांडी नाकात म्हणून आयका. आमचे मध्ये चालू आसलेली संगता मेळची सवय आमी सोडची न्ही. हें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें. हांगा सांगता मेळचें आहा पळय, आमी सांगता वावुरचें सांगता मागचें आहा पळय, हें आमचें भाग भाव भयणीनो. संवसार आतां कितें जाला, विंगड जाला, पंगड जाल्यात, कितें म्हणटात विविध म्हळ्यार फांटे जाल्यात. पूण सांगता मेळटाना आमचो तो एकवट वाडटाना सडटाना. हें तुजें आनी म्हजें आमचें भाग. देखून वाचती वळ पडटा आमचे मध्ये चालू आसली सांगता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोड सोडल्या नी जाय की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय. पळय सांगता मेळिल्ल्या वेळ उत्तेजन, सांगता मेळिल्ल्या वेळार एकामेका आमी वळखता. आतां हांवें काल साबार दाखले दिले न्ही, आमी मंगळारच्या मागोवंक वताना एक एकले भयणी भाव तांची खंत बेजारां तांच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांची ती खंत बेजारां उसारतना हांगा उसार तुमकां अवकाश आसा ना अवकाश ना. उद्या विनवणीच्या मागण्यांत आसा ती तुमची खंत बेजारां उसारूंक. आमी तुमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार मंगळारच्या त्या मागण्या जमतेंत आसा ती तुमकां उसारूंक. आनी एक एकल्याची खंत बेजारां म्हणटा दुसऱ्या भावांक आमकां येता बरें जालें म्हणटा की ना, आमी त्या घडयेंत येवन त्या कुटुंबा खातीर, त्या भावा खातीर, भयणी खातीर, त्या भुरग्यां खातीर मागोवंक सुरू कर. संवसारी मनशांक आसा कितें भाग. हांगा खंय निरंतर मागण्या घेवचे सगळें कुटुंब तुमी जाणात. तांच्या घरा पोर मागण्या जमत आसली. तांणी सांगलें म्हाका आमच्या घरा मागण्या जमत आसा परच्या येतार आमकां वचूंक आसा म्हणटाना वय गी मागण्या जमत म्हणटा तुमी मागतात की ना तिंत तांणी बरोवन हाडलें वाचतात आनी वेतात म्हणून. ताजे उपरांत तुमी जाणात जाल्यार परच्या शुक्रारा केदाळ तांणी कैंगी उल्लेख केलो. तशें तांणी बरोवन हाडलें वाचल्यार हांगा मागण्याक येतल्यांनी तांणी सगळ्यांनी सांगात म्हणून स्पॉन्टेनियस म्हणटा कांय बरें नासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तांणी मागणें तें गायन केलें की तें तांकां चड कितें म्हणटात तें आयकून विजमीत पावले. ते अशें मागण्यो करतात गी. हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यान हांगा 4थ्या शुक्रारांगा विनवणीच्या मागण्या जालें. ते एक जण भाव आसले गोंयांत.
मागण्या जाल्लेच भायर मेळ्ळे म्हाका म्हणाले अशें देवाचे उतर आमच्या गोंयकारांक येता गी, अशें मागण्यो करूंक आमच्या गोंयकारांक येता गी, हांगा पळय आमचे मंगळूरचे भाव कशे मागतात, भयणी कश्यो मागतात म्हण ते तूत घालतात. हें भाग भाव भयणी न्हू तुज्यान म्हजे आमचे. शुक्रार सोनवार हांगा सांगाता मेळचें तुज्यान म्हजे आमचे भाग. 5 दीस विनवणेच्या मागण्या सांगाता मेळचें आमचे भाग. मंगळार आमी घरा सांगाता मेळचें ते भाग. कित्याक हें पयलीं आसलें आमच्या कुटुंबांनी तें आतां पुराय नासतालां. थोड्यांनी संवसाराक आशिल्ल्या वरी, ग्रेस्काक आशिल्ल्या वरवीं. पूण आमी दुर्बळे, खंयच्या संवसार रितीन दुर्बळे जाल्यार तुमी तेजी चिंता करिनाकात. कितें सांगलां तुमकां खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांगरूंक आसल्या प्रमाणे माथेवस वांजेला वसवर 6 आनी वळ 31 आनी 32 31-32. देखून कितें खावचें, कितें खावचें आनी कितें पियोवचें, कितें पियोवचें, आनी कितें न्हेसचें कितें अशें न्हेसचें, म्हणून अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. करिनाकात. हे सगळे स्वच्छ अनुभवात अनुभवार्थ्यांनी आमी भावार्थी. तें सगळें स्वच्छें कोणाक भावार्थ नाता न्ही. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो आमी देवाचें भुरगीं जाल्यार कितें आमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेल्या बापाक कळीत आसा. आतां झुजां सुरू जाल्यार शहरांत आसल्यांक वरवीं मेळची ना. कित्याक तांणी खंयचें खायचें जाल्यार पियेचें जाल्यार खंय धांवन हाडीचें, खंय धांवन हाडचें, दुकानांत धांवन हाडचें. हळ्ळेंत आसल्यांक काय येना जाल्यार तुमी केल्ली रांदूय ना. पसुलीं थोडी येना ते मनशाच्यो ना ते आसात की ना. पळय न्ही तसलो काळ येतना भाव भयणी न्हू, पळय न्ही तांकां कांय ना. दुकोळ पडटलो. देखून आज सत्र घे ह्या विशयांत. तुमी दुबळी म्हूण केदींगस तुमकां हें नाका. बदलाक तुमी संतोश पावा. वय हांव दुबळो जावंकूच कशी व्हरता, पूण सर्गीच्या आधेन्यानी हांव ग्रेस्त जावंक आशेता म्हणून. देखून तुमी भागी तशें चिंतात, तशें जियेता जाल्यार तुमी भागी. आनी कोण भागी मुखार ऐका. मॅथ्यू 5 रुदान करतात ती कितली भागी. रुदान करतात ती कितली भागी. कितलोसो लोक अन्याय अनित वय मो ह्या संवसारांत. कितले जण तुमचे धब्बाळिके म्हणटा आमी, जुलूम आदारतात वय की न्ही. तर कितलोसो लोक आवय बापूय रुदान करतात आपल्या भुरग्यां पासून. कितले जाणां दुबळीं धाकटीं रुदान करतात ह्या संवसारांत. हांगा बरयलां ह्या संवसारांत आसतना तुमकां आसतलें दूख आसतलें, पूण तुमचें दूख कितें जातलें. देव तांकां बुजयतलो. जुवंस वांजेला वस्वर 16:18 मुखार ऐका. जुवंस वांजेला वस्वर 16:18-20 पर्यंत. जॉन 16. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें, तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक तांकां मौन आसा तें समजून जेजून म्हळें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचें नात. उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हणलें ताचो अर्थ तुमी एकामेका विसान आसात मूं. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात. पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत. आतां संवसार सगळो आस्तबदीक आसलो, ग्रेस्त मनीस माझा मारतलो, संतोष बरीत आसतलो त्या ग्रेस्त मनशा बरी, त्या लाजारा बरी तुमी सुस्कान रडतल्यात. तुमी दुखेस्त जातल्यात. पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. तुम्ही आतां रडोंक आसा भिये नाका, रडा. पयलीं आमची पातकां रडया आमी. पातकां रडल्या कितें जाता. पातकां बगसयल्या उपरांत पातकां बगसयल्या उपरांत तो वेचीक पूत रडोन बापा आयलो वय मू ताका शिकीन ताका बुदायल्या वेळा वय मू. ताजे उपरांत ताका रडोंक मेळ्ळें की ताका आसोंक मेळ्ळें. दाबासो पाडको फुश्टी पाडको बोटाक मुदी नवो दोगलो नवे मोचे अब्बा आनी मात्रणी तो पाटी आयला म्हणून दाबास बँड वाजप. आतां तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण बेगीस पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. देखून आमी जेजू बुजवंदार, जेजू पदवेदार, जेजू बुजवंदार, जेजू काको, जेजू पदवेदार, जेजू सडवंदार, जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका आनी म्हाका. जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका आनी म्हाका. देखून तुमी रडतात जाल्यार भिये नाकात.
बरें येयलां हें रडणें हें रुदान आसकान सुस्कान आसतना तुमी रुदान करतात पूण थोड्या वेळान कितें जालें तुमचें दूख पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले संतोषान बदलतलें रुदान करता ती कितलीं भागी संवसारान रडोंक मेळ्ळ्यार व्हडली भाव भयणी न्हू हाज्या पयलीं सांगलां न्ही संवसारान तुमकां सजा संवसार सांडल्या उपरांत तुमकां आसतली मजा खंय सर आवडटलो आनी वेतल बापा सरशी सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा सोंगी देवा कावमे सर्गीच्या त्या राजा सर्गीच्या त्या घरा सर्वा सोंगी देवा कावमे आवडटलो आनी वेतल बापा सरशी तुमचे दूख परमनंट नाही भिये नाकात इन एवरी डार्क क्लाउड देर इज अ सिल्वर लाईन म्हणटात इंग्लिशांत कितलें काळें मोड उदेवन दी त्या मोडा मदें एक सिल्वर लायन म्हळ्यार सुर्याचें किरण तुका भरोसो दिता हें मोड थंयच उरना तें नपय जाता म्हणून कित्याक मोड सकला आसा सूर्यो आनी वयर आसा तुजी कंत सकला आसा कंत निवारसो वयर आसा देखून रुदान करतलीं ती भगी देव तांकां बुजयतलो कोण देखून देव बुजयतालो कसो ताचें उतरां मारिपाक देखून जेजून वडोल शिकयलें वय मू आपल्या शिसांक शिकयलें वय मू तें उतरां मारिपाक तो बुजयता देखून कदाळ तुमची कंत आसा बेजार आसा कोणा कडेन सांगून ताजी बुजोवन देवाचें उतार वाचूंक सुरू करा देवाच्या उतरांत आसा बुजोवन धैर्य घेया हांवच तो देवाचें भिये नाकात हांवच तो उदकांतल्यान चलतना तूं बुडसो न्हय उज्यांतल्यान चलतना तूं उलपोवचो न्हय म्हजो उजवात जैतवंत हांव तुका उखलना देवाचें उतार तुका धैर्य दिता न्ही मनीस धैर्य दिता बळ दिता सदां जिवीत देखून कोणेय म्हाका आतां सुमार जाण म्हाका दिसता फादर अशें जाल्यार खंयतरी बेजार येता आसा म्हाका एक देवाचें उतार धाड म्हणटा तक्षण हांवें धाडचें देवाचें उतार धाडचें तांकां परत्यान वास दिसा 3 पटी वास सतमान वाचता देवाच्या उतरांत असली ती सकत जिवीत उजवाड शांती समाधान ती तुजे थंय भितर येता ती ग्रेस काय तूं आपणायताय आनी कोण बागी सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज जेजू बरी जाया जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या जेजू सादो आसलो की बोळो आसलो की अहंकारी आसलो फिलिपी घरां पयल्या पत्र हांव 2:6 सैमान तो देव तरी आपणाक त्या समा संपनाक तो लाभून रावूंक ना कितें जालो सैमान तो देव तरी त्या समा संपनाक तो लाभून रावूंक ना बगार मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक सपूणपणी खाली केलो कालतो केलो सादो बोळो देखून तो माथ्याच्या वांजेलांत सर 11:29 हांव सादो हांव बोळो म्हजे हांव शिका म्हणटा जेजू ऐका मॅथ्यू 11:29 म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें देखून ते हांवें कंतार घे जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजाक पावतात खरी नितळ मनाची पवित्र काळजाची पावता तुमी सर्गी रे जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी देखून सादी बोळी म्हणटा कोण उडास येता तुमकां मातशा मानी कोण अरे ताका विसरल्यात गे तुमी विसरल्यात गे मातशा म्हाका सादी बोळी म्हणटा तो तुमकां हेजेत आनी आपोवंक ना म्हणून आमी येनासतना रावचें गे फादर साद्या बोळ्यांक कोणी हाडयनात
कोण पळय बरो सूट घालून येतात. हाच्या पयलीं सांगला न्ही सूट बूट घालतालो. हो घी हो काही नितीवन मनीस सत्ती मनीस म्हणून न्ही गे म्हाका जाय तेन्ना लोटला. कोण सादी बळी येतात बांबून तांकां जेवंक दिया खावंक दिया पांगरूंक दिया न्हेसोंक दिया भियेनाकात. पूण कोण पळय बल्ब येतात खंयच्या रुपार शेळ्या रुपार बरें येयला न्ही गे सैतान सयत कोरीन घरां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 11:14 सैतान सयत ते कोणा विशयान बरयलां 10 हांव नायका 2 Corinthians chapter 11:10 हांव नायका. मुझे ते आसा त्या क्रिस्ताच्यान सांगता. नाही सॉरी 2 Corinthians chapter 11:14 पयलें सॉरी 13 वाच पयलें. तसले सगळे फटकिरे दमदूत कपाटी वावराडी आनी आपूण क्रिस्ताचे दमदूत म्हूण वेस पांघरून आसलेले. वेस पांघरून आसतले. तांणी अशें केल्ल्यांत अजाप ना कित्याक कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. देखून हांवें सांगलें ग्रेस्त मनशांक आनी हांव चड हें म्हाका सतांक कळीत जाल्यार हांव चड तांकां खाली वयर दवरिना. शिकप्यांक गिरस्तांक आनी काल व्हड माट्टार आसल्यांक पदवेदारांक तुमकां इतलें बेजार जावंक पुरो ना. पूण सादी बळीं आसात सादी बळीं कितली भागी कितें जातलें पृथ्वी जातली तांचे दायज. पण आनी ल्हान भुरगीं हांगा थोडे फुटी आसतात आज चड ना दोगां तेगां तात कशीं ती सादी बळीं एकामेका इशीन तिशीन धांवतात हें करतात कोणी ताका आडयतात गी. जेजूच म्हळें भुरग्यांक म्हणजे सशी सोडा तांकां आडयनाकात म्हणून. सादी आनी बळी म्हणजे तो शिकाव बळे आनी कालत्या काळज असो हें सादेपण बळेपण कालतेपण हें पूण भाव भयणी न्हू. पूण सादे पण कालते पण बळे पण पृथ्वी जातली खंय मातशी येताली. देखून साद्या बळ्यांक पळय कोणी तांकां कितें म्हणटा धांवडायनात. पण थोडे येतात हांवें सांगलें न्ही गी ह्या वेसार बल्प्याच्या वेसार येतात जागृत रावा तांच्या विशयान. सत्र घे म्हणटा देवाचे उतार सरपा बरी चुरूक पारव्या बरी सादे बळे. थोड्यांचे सादें बळ म्हळ्यार म्हाजे मन जाती बरें मूर्खपण हौद बसा हौद अल्ला बसा वाल्ला तशें न्ही. देवाच्या भुरग्यांनी ही जन्म मेळयली आनी तिके चुरूक आसा सत्र येन आसाचे सरपा बरी चतुर. सादी बळी कितली बागी देखून म्हणजे एकांतार आसा न्ही कितें तुमी आयकलां. भागे तुमी सादी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी. भागे तुमी सादी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी. संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरव तुमकां सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसोवंक आसा. देखून हांगा आमी पळयता न्ही हांगा आयिल्ली सक्कळ सादी बळी थोडी येतात हांगा अशींगी तशींगी न्ही गे. थोड्यांक पळय हांगा कितें म्हणटात इन्विटेशन जाय थोड्यांक आले म्हणटात थंय आयिल्ल्या बरें वेलकम जाय. हांगा सगळ्यांक येतात बसतात आयकतात बरें करून कितें आसा तें एकामेका वांटून घेतात. मट्ट ना मर्ज्यो नात नाका आमकां जाय गी मर्ज्यो मट्ट मट्टाचे आयल्यार मागीर आमकां हांगा रावूंक जावचें ना. आनी उपरांत देवाची खुशी करूंक भूक येतात आनी तान येतात ती कितली बागी. ओडोले आमी आयकलें न्ही गी जेजू कितें म्हणालो तुका वा पानो दिल्ली स्त्री बागी आनी तुका कालें जल्म दिल्ली बागी म्हणटा जेजून कितें म्हळें ओडोले. परतें वाचती लूक चॅप्टर 11:28 तें उतर हांगा आसा जेजून कितें म्हळें. पूण जेजून हाच्या की देवाचे उतर आयकून देवाचें उतर आयकून ते पाळटात. देवाचें उतर म्हळ्यार देवाची खुशी. देवाच्या उतराद्वारे तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाता देवाची खुशी देवाच्यो वाटो देवाची कितें योजना. देखून तो मरयेन देवाची खुशी केली
जेजून बापाची खुशी केली वय मग तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते मरेन कितें म्हळें लूक चॅप्टर 1:38 लूक 1:38 ते द्वामरीन म्हळे पळे हांव सर्वेस्पराची साकर तुझ्या उतराप्रमाणे म्हजे तुझ्या उतराप्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हळ्यार तुजी खुशी म्हणजे तें जावं म्हजें तें जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं म्हजें तें जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं जें कितें सांगलां बापान देवाची खुशी करता ती कितली भागी तांकां ती दादोशी जातली दादोशी आमच्या योजनेंत आमी चलवता भाव भयणीनो तुजेंत योजन घालताय वैगिनीक पळया तुजेंत बिझनेस घालाय तुजेंत वांटो तुवें धरले चलवाल्यात आमच्या भोंवतणी एकलो भाव आसा हप्त्या ताजी बिझनेस तो बदलिता आनी खंयच्यान ती वयर येना कितले नमनेर तांणी सुरू केलें हें केल्यार हांवें एक शॉप घाल्यार हांव बरो जाता म्हणून मागीर कालें नर्सरी केल्यार हांव बरो जाता म्हणून नाजाल्यार कालें म्हळ्यार फॅन्सी आयटम्स दवरल्यार बरो जाता म्हणून इलेक्ट्रिकल शॉप धरल्यार हांव बरो जाता कितले पटी बदलेलें ना एक हांव कालें होम स्टे केल्यार बरो जाता म्हणून नाजाल्यार रिसोर्ट केल्यार बरो जाता बदलूंक तसो हर एक हप्त्यांत खंयच्यान ती वयर येना तशें जाल्यार कोणी तुमचे मदें आसा जाल्यार हें सारकें तुमच्या मतीन कसया ना सोम्या तुजी खुशी कितें म्हज्या जिविताक म्हज्या आवय बापायचे जतनेक म्हज्या भुरग्या बाळांच्या जतनेक आमी कितें करीत जाय देवा लागीं सर ताजी वाट सोदा न्ही तुमचे वाटो आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 55:8 कितें म्हणटा आयझाया 55:8 आसा भार जावन सोलवाल्या तर न्ही शेवटा खंयच्यान ती वयर येनात कारण हें कित्याक म्हळ्यार आमी आमची खुशी करता देखून ऐका म्हजी चिंतना तुमची म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर म्हाका जेजून विंचून काडच्या पयलें 31 वर्सां पयलें हांव म्हजी खुशी करना आसलो खंयच्यान ती हांव कितें म्हणटात सुफळ जावंकूच ना भाव भयणी कितले पोटी हांवें चिंतलें हें केल्यार हांव सुफळ जाता तें केल्यार सुफळ जाता खंयच्यान ती सुफळ जावना पयलें हांवें चिंतलें तें हांव हें करतना मैसूर कॉलेज शिकतना सेंट फिलोमिनासांत पयलें हांवें चिंतलें थंय बँड पुलीस बँड आसो तो येतालो पुलीस बँड आसो गोंयकार एकलो तो ट्रम्पेट शिकयतालो हांव ट्रम्पेट शिकता म्हणून ट्रम्पेट शिकोवन सुरू केलें ट्रम्पेट आमचो भाव रोशन कशें ट्रम्पेट पुंगता हय ताजे उपरांत एकलो गुरुजी आयलो हार्मोनियम शिकोवचो कर्नाटीक म्युजीक शिकोवचो हें ट्रम्पेट पुंकून हांगा काल म्हणटात अर्द्यांत दूख येता पोप्सां पुराय हालतात हें कोणाचें ट्रम्पेट नाका म्हणून हार्मोनियम धरलें हार्मोनियम कर्नाटीक हार्मोनियम धर न्हू वारें घालून हार्मोनियम ते सोडलें ती मैसूर गेले पुणे येतो न्हू एकलो आयलो आर डी बर्मनाच्या म्युजीक टिमांत आसलो एकलो मेनिनो सिल्वेरा म्हूण आयलो बरो गिटार ट्युटर आयलो तर गिटार शिकोवंक धरलें हांवें हाजे कडेन बरें गिटार शिकयत मग गिटार हय तुमकां सांगता हांव गिटार शिकया म्हणटा ना हाजे भाऊ ताजी खोल तूं एकदम स्ट्रिक्ट दुसऱ्या दिसा आमी तांणी केल्लें दिल्लें होमवर्क करिना जाल्यार मागीर तें कोणा जाय हाचे कोणाक आयकूंक जाय तेंय सोडलें ताचे उपरांत सितार करून गेलें सितार बसोवन पळय सितार शिकलो भाव भयण खंयचेंय शिकोवन आज खंयचेंय ना संवसारांत वचून खंयचें बरें खंयचें म्हणून मात न्ही डान्स शिकलां तुमकां कळीत आसा हय डान्स शिकलां योगा शिकलां तुमी संगीत पुराय खंयचेंय सारकें शिकोवंक ना निमाणें ताणें शिकयलें ताजी वाट म्हाका दाखयली ताजी खुशी म्हाका कळीत केली आनी ती जावन आसा वस म्हजें उता परगट कर तांत वता निरंतर देवाचें उता परगट करनूच आसा मात न्ही जें कितें इल्लें शिकयलें हें पुराय हाका उपयोग पडटा कित्याक ताज्या येवजनाक तूं सही घालताय तर देखून देवाची खुशी करूंक पळया देवाची खुशी करताय तर कितें जातलें देवाची खुशी करूंक बूक येतात आनी दान येतात ती बूक खाली आज पाद्रमान सांगलें शिकोवणें सांगलें देखून देवा तुजी खुशी कितें मंदिर घालून न्ही दे न्ही दिल्या कडेन कांय जायना
तो उठयता समेल समेल म्हणून उठय लागिना 3 पुटी आपय लागिना कोणाक धाडू म्हण इसाक सांग लागिना हां आका जेरेम्याक तूं चुप राव तुज्या तोंडात उतरावंक घालता म्हणलागिना दावी दाखयता बोकड्यांक आतां सोरोंचे सोड आतां ये म्हणून आपय लागिना ताजी खुशी करता ती कितली बागी ती दादोशी जातली दोशी देखून या म्हज्या कामात हांव दोशी पयलींचो आसलो दोशी पयलीं त्यो बघ कोण उठकान घाल मागीर पांय दुखताले नासून नासून पांय दुखताले दोंपरां दुखताले मागीर कोण ते दुसरे उठोवंक जायनातले हें काल म्हणटा कर्नाटीक ताजे मास्टरा मुखार बसून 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 काल बायपाट करचें दोशी आसल्यो सायकल काल हांव येतालो सुमार 20-25 किलोमिटर सायकल गुड्डोवन येतालो तें हांगा म्हज्या भरतनाट्यम टिचर आसली ती पुणा मस्त पयस सायकल गुड्डोवन थंय वचून डान्स करीचे पांय दुखतात परतून सायकल गुड्डोवन येचे आनीक पांय दुखतात कोणाक जाय माणिक आंबेके म्हणून म्हजी डान्स टिचर आसली पूण आतां देवाची खुशी करता ना करता म्हाका दादोशी करता म्हाका माय पासे करता म्हाका दादोशी करता म्हाका माय पासे सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासी आतां फाटल्या 31 वर्सांत हांवें पळय आनी दादोशी मात्र न्ही विश्वासी या 7th आनी देवान दादोशी केला तुमकां बघना गे ह्या 7th आमी दादोशी वय की न्ही तुमी 7th आसतना तुमी दादोशी वय की न्ही हांगा कितले जाण आमी मागण्यान दादोशी वय की न्ही सांगायता मेळटना दादोशी वय की न्ही जेवतना दादोशी वय की न्ही कोणी तुमची खुशी करता जाल्यार आजच तुमी निर्णय घे ना सोम्या तुजी खुशी कितें म्हाका कळीत कर उपरांत दया दाखयता ती कितली बागी दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली सभा जाणांक दया ना कित्याक ती दया दाखयनात तूं दया दाखय आनी तुका दया मेळटली जेम्स चॅप्टर 2:13 कितें म्हणटाय का आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत 2:13 जेम्स 2:13 कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना कोणें दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीत जातली तिची दया विनेच नीत जातली दयाळाई दाखयलेल्यानी नितीक बियसय म्हणना दया दाखय देखून तेका दया दाखय पत्क जाल्ल्या म्हजे सुडकाला भये अस का जाल्ल्या दया दाखय पत्की जाल्ल्या म्हजेर सुटकाला भये अस का जाल जितली दया आमी दाखयता तितली दया काकलो देव आमकां दाखयता बाबा हाजे पयलें सांगलां न्ही पारिपोवन घेवंक वचना नाकात वायटाक वायट पाटीन दिवंक वचना नाकात बक्षिया मॅथ्यू चॅप्टर 6:14 माथेव वंजेला 6 आनी 14 हेरांची तुमी पदकां बक्षितात जाल्यार तुमची पदकां बक्षतात मॅथ्यू 6:14 जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिना तुमी दया दाखयनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवी आमकां बक्षिना मॅथ्यू चॅप्टर 18:34-35 मॅथ्यू 18:34-35 धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे असलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याचे अधीन केलो आनी तुमी हर एकलो तुमच्या बाबाक काळजान तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो कोण दया दाखयतात तांकां दया मेळटली आतां वासी तुमी भागी कोण भागी दया दाखयतली कितली भागी तांकां दया मेळटली पळय न्ही तुज्या पदकाच्या बक्षांनी तुज्या हातांत आसा कितले फावटी सांगलां न्ही कुमसार जाल्ल्यांत न्ही उपास केल्ल्यांत न्ही प्राजीत केल्ल्यांत न्ही तुवें दान दिल्ल्यांत तुज्या म्हज्या आमच्या पदकाच्या बक्षांनी आमच्या हातांत आसा केदाळा हांवें आनी तुवें हेरांक बक्षिल्ल्यांत दया दाखयल्ल्यांत जेजून म्हळें न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 म्हाका जाय दया न्ही बलिदान ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 वचा आनी
उतराचो अर्थ कितें म्हण अर्थ शिका. कितें म्हण सांगा. म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया. नाही बलिदान. आवायला पातक्यां कापूंक बागेवंतांक न्ही. म्हाका जाय दया. हांवें तुजेर दया दाखयल्या बरें. तुवें तुज्या ती वळ वास 18:32 कितें नश्ट्या साकरा तवळ दनयान त्या साकरा कापणा उजी रापोंक लावन लागले. म्हणलें नश्ट्या साकरा नश्ट्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें तुवें देखून दया परतली म्हजे लागीं. हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. हांवें तुका सगळें माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले हांवें तुजी दया केल्ले बरी. तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली करी न्ही. जाय आसली नेंगी. हे पळया न्ही. देव दया दाखयताय तर तुका दया मेळटली. आनी कितें मुखली वळ आनी कोण बागी. नितळ मनाची कितली बागी. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नेंगी आज आमची मनां नितळ जाल्यार मात्र आमचे सवय देव हजर आसा भाव भयणीनो. आमची मनां कुश्टी जाल्यार तुमी आशा नाकात. हांगा वस्तू रितर केल्या काले भितरली काले पेकोणी जाल्या डिलिव्हरन्स जाला पुराय जाला मन आनी कुश्टी जाल्यार ना. नितळ मनाची कितली बागी. भुरग्यां बरी नेणट्या भुरग्यां बरी तुजें म्हजें आमचें मन नितळ आसून मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर नितळ मन. आतां नितळ मन म्हणटा वचून बरें करून शांपू घालना नाही नाकात तें नितळ जायना. भुरग्यां बरी ल्हान भुरग्यां बरी ना कुसाडाय ना द्वेश ना राग ना हगे ना परिकपण ना खंयचेय हें मनोभेद ना कोण्या विशयान कितेंय वायट. त्या धाड तुमी देवाक पळयतल्यात. कित्याक देव नितळ वय की न्ही पवित्र वय की न्ही भाग्यवंत वय की न्ही संपूर्ण वय की न्ही आयबावीन कातावीन वय की न्ही निर्दोशी वय की न्ही निष्कळंक वय की न्ही. कितलीं तुजें मन नितळ देखून हांगा हें उतार दिवचें तुजी म्हणजे आमचें मनां नितळ जावं. पयलें देवाचें उतार रिगाज आमच्या मनांत. रिगल्या बरें हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बिंडून सवरून कूड नितळ जाल्या की मन नितळ जाता. देवाच्या उतरा वरवीं मन नितळ जाता न्ही कूड. नितळ मनाची कितली भागी. देखून तूं भागी तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया म्हजी भागी तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां. देखून देवाचें आयकून आयकून वाचून वाचून नियाळ कण आनी आमची मनां संपूर्ण नितळ जाता. तर आमी देवाक पळयता. हर एक घडी देवाच्या हजरपणांत आमी आसा. ताच्या एकवटांत आमी जिवंक शकता. ताच्या उजवाडांत आमी चलोवंक शकता. सगळें बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें आदारूंक आमी शकता. नितळ मनाची कितली बागी देवाक ती पळयतली. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी. संवसारांत कितें ना शांती ना समाधान ना. आमच्या देशांत शांती आसा आमच्या राज्यांत शांती आसा आमच्या जिल्ल्यांत शांती आसा ना. कित्याक द्वेषದಿಂದ ದೇಶನಾಶ. ಹಾಗಾದ ಆಮचे द्वेषದಿಂದ देशनाश. कोणा थंय शांती आसात ती हेरांची शांती पाड करनात. जायत्यांक शांती ना देखून तांणी वचून दुसऱ्यांची शांती पाड करची. काल पोरेकली बहीण म्हाका हांगा लागीं जावन फोन ती मागण्या घेता फादर म्हजी बहीण ती मागण्या घेता काले मागता हांगा येवन झगडें करता आमचें समाधान ती पाड करता म्हणटा. हांगा मागण्या घेतली ती एक बहीण घरा वचून तिच्या बहिणी कडेन झगडटा आनी कितें म्हणटा आमकां रावूंक दिना. आमचे कडेन मात्र न्ही शेजारच्या कडेन झगडटा. ती काले मागणी करता फादर तुमी तिका सांगा फादर. हांवें सांगलें कोण पळय रेस्टलेस तो या ती दुसऱ्यांक करता तर रेस्टलेस. पिसो पेटो कितें करता तुमकां किस दिता सापता गी समजता पळय तुमकां. देखून आमी जेन्ना चंचल कंगल आनी रेस्टलेस आमी हेरांचें समाधान पाठ करता. पूण समाधान कितें खातीर वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटा. देवाच्या भुरग्यांक समाधान पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार समाधान तुमचें तें आसा. आनी समाधान तुमचें तें आसा तुमी दुसऱ्यांक वचून कितें दोशिनात खंयच्याय रितीन दोशिनात.
कोणाकच दोशीनात तुमी. आनी कोणी तुमकां दोस्ता जाल्यार हाजें कारण कितें? त्या मनशाक थंय समाधान ना. जावं पुरो मोग मेळो ना देखून समाधान ना. जावं पुरो कोणी ताका लेखिना समाधान ना. जावं पुरो कोणी मोग करना समाधान ना. कारण आसात. पूण हें भागी परत्यान वाचून नियाळ करा. देखून तो एक रक्षा कवच कितें जावन आसा? एफिशियन्स चॅप्टर 6:15 समाधानाची सुवार्ता परगट करची उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोचे म्हणटा देवाचें उतर. ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:15 समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. देखून भाव भयण हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी शांत आसाचे. मात न्ही तुमच्या घरांत तुमी शांत आसाचे. तुमच्या शांतपणा वरवीं घरांत समाधान हाडिचे ना. कोणी आतां फोर एकल्यान म्हाका फोन केला. हांवें सांग तूं चूप राव. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो आसा न्ही. एकली येता बायल मनीस, फादर म्हाका घरा रावंक जायना, म्हजो घोव चिरी करता म्हणटाना वय गी तशें गी तुका एक हांव ल्हानशें काम दिता करता फादर. तुमी सांगलें कितें सांगल्यार करता फादर म्हणून. एक बोत लागमेन तुका दिता. सदांय तुवें घोव आयलो म्हणटाना तुज्या तोंडान घालून तें घुटूक पिवंक ना, तोंडान दवरचें म्हणून. एक बोत लागमेन दिलें हांवें कोणी पाद्र्यापान. आनी तुमी सांगल्या बरीच करता म्हणून गेली. घोव आयलो पिवन आयलो चिरी करच्या पयलीं ती एक गोट तोंडान दवरून ओगीत बसली. घोव उलयता चिरी करता. हिच्या तोंडान कितें आसा? आगमेंत आसा. तो चिरी करन पयलें एक वर जाल्यार त्या दिसा अर्द्या वरान रावयलें. दुसऱ्या दिसा परतून आयलो गुडुक्क करून आगमेंत तोंडान दवरलें. अर्द वर आसलें खाली 10 मिनटां जालीं. तिसऱ्या दिसा 10 मिनटां आसलीं 5 मिनटां जालीं. चवथ्या दिसा 1 मिनीट जालें. 1 हप्तो जालो. आयलो जेवलो आनी न्हिदलो. ही धांवली फादर पासोशी. फादर आगमेंतान व्हडलें अजाप केलां. कितें? आमच्या घरा समाधान हाडलां. आगमेंतान समाधान हाडिल्लें न्ही, तुजें तोंड धांपल्ल्या वरी तुजें समाधान आयलां. तुजें देखून ते साबार म्हणटा तोंड धांप. वय मग कोणी आयकनात. तक्षण तोंड धांपा तुमी सगळें सारकें जाता. हें समाधान हाडटा ती कितें जाता? वाचते वळ तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली आनी निती पासो दगदणी भोगतात. निती पासत संवसारांत नीत ना न्याय ना सगळें तुमी जाणात. पूण निती पासत तुमकां दग दितात तर तुमी भागी. सर्गीचे राज तांचे. सरकार नीत आसा भियेनाकात. शांती आसा समाधान आसा. हांगा तुका अन्याय केल्लो ह्या अनितीन तुका हांगा रडोवंक केल्लें आनी कितें हांगा कश्टोवंक केल्ल्यांक भियेनाकात. सर्गीची नीत तुका थंय सरकार तुका कितें आसा निती खातीर. निती पासो दगदणी भोगतात ती कितली बागी. सर्गीचे राज तांचे. पळय देखून कितल्या दुबळ्या हांवें केदाळे हें उतर म्हाका धैर्य दिता. कितल्या जाणां दुबळ्या धाकट्यांक निर्गतिकांक अणपट म्हणल्या मनशांक कितले कश्ट येतात. रेप करून जिशी मारून उडयतात अशें. म्हणजे मती घेवचे इंत हांगा तांकां कश्ट येयलां पूण थंयसर तांकां देव नीत करून दितलो. आनी कोण कश्ट येयल्ले आसात ते वचून ते एमकोणांत गंधकाच्या सरोवरांत ससनाच्या ससनाक ते जळटले. हांगा सोंसलाय तुवें जावं पळय कितल्या जाणां मारून उडयला वय मग. आमच्या नैजिरियांत खंय 1,25,000 जाणांक 71 वर्सांनी त्या आनी तेंच्या टेररिस्टांनी मारून उडयला. 1,25,000 जाणांक नैजिरियांत. 3rd बिगेस्ट कॅथलीक काय म्हणटा क्रिश्चन कंट्री ती वर्ल्डांत ना 4th बिगेस्ट. 1,25,000 नैजिरियन क्रिस्तांवांक तांणी जिशी मारल्यात. सर्गार तांचे राज संवसारांत तांचे राज जावंक पुरो. देखून हांगा सर्गींचे राज तांचे. देखून निमाणे कितें म्हणटा जेजू म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक. देखून संवसारांत तुमकां आसतले अपमान आसतले, दगदणी भोगूंक, निंदा आसतली, दगदणी आसतली, केलकुलां आसतलीं आनी सर्व तरांची गडपांकन. आनी तुमच्या विशयांत कितें कितें घडपांकन उलयतले. तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक तुमचे विरोध मेळत कितें बुरशें उलयतात ते आयकूंक मेळ्ळा तुम्ही जाल्यार कितली भागी. कितली भागी. संतोष आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्गार आसान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. थंय तुमचें मन सरकार आसूं दी. म्हाका यथेश्ट फळ थंय आसा, म्हजो कुर्रो थंय आसा. देखून म्हण संतोष पावा, उल्हास पावा, रास कुर्रो तुमकां सर्गी राजन सदां सामका बसोंक आसा. संतोष पावा, उल्हास पावा, तयार आसा तुमकां सर्गी राजा तुज्या सदां सामका बसोंक. हे मतीन दवरया. आनी कोण भागी हांगा 8 भागी मात दिल्यात न्ही गे. आमी वाचता मॅथ्यू चॅप्टर 16:17 कितें म्हणटा. जेजू सिमांक भागी म्हणटा. कित्याक भागी म्हणटा का
मॅथ्यू तवळ 16 जेजू वर्स पेद्रूक म्हणालो, आ. बागी तू सिमाव भागी तू योनाच्या पुता, जोनाच्या पुता कित्याक हे तुका उगडापे केले कोणी मनशान नाही. नाही, बघा सर्गीच्या म्हज्या बापान. जेन्ना बाप आपल्या पवित्र आत्म्या मुखान तुका सता मिस्तर गुट सर्गीच्या राजाचे गुट तुका उगडाप करता तूं भागी न्ही. संवसारांत म्हाका हें कळ्ळें तें कळ्ळें हें पण आमकां गरजेचें न्ही. सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तर तुका कळीत केले तूं भागी. आनी कोण भागी? लुकास एवांजेल 10 आनी वळ 23 ऐका 23 लूक 10:23 ऐका. आनी कोण उपरांत भागी? शिसा ते परतोन ताणें म्हणलें, आ. बागी धोळे बागी तुम्ही धोळे. देखतात ते देखतले. तुम्ही देखतात ते देखतले. पळय न्ही भागी दोळे तुम्ही देखतात ते देखतले. वाच मुखार. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळे ना. भागी दोळे जेजूक पळयल्ले, भागी दोळे जेजूक आयकल्ले, भागी दोळे जेजूक वळखले, भागी दोळे जेजूक स्विकार केल्ले, भागी दोळे जेजूक सत मानतले. तुम्ही भागी. आनी कोण भागी? या संवसारांत आसतना देवाक वळखून देव बी रावन तीन जियेतलो भागी म्हणटा. कीर्तन 120:8 एक ऐका. Psalm 128:1. जो मनीस सर्वेस्पराक बी येता आ. आनी ताच्या वाट्यांनी चलता तो भागी. कोण भागी? जो मनीस सर्वेस्पराक बी कोण येता सरस्परा बी येता आनी ताच्या वाट्यांनी कोण चलता सरस्पाच्या वाट्याने तो चलता भागी. तो मनीस भागी. आणि जायते कडे बरला भागी कोण म्हणून. तुमकां वाचता भागी कोण? देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतले, देवाची खुशी पाळतले भागी, देवाची भुरगीं जावन जियेतले भागी, समाधाना खातीर वावरतले भागी. पळया न्ही तें भाग हांवें तुवें आमी जोडीचे देखून हें भाग आमी जोडीचे जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचून पळयया. कोरिंथीकारां म्हणलें पयलें पत्र बसय 1:26-31. भावानो, तुमकां देवाचे आपोवणे लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते ना. हांगा आमी बुद्धवंत जायत संवसार चिंता त्या प्रमाणे बुद्धवंत कोणी नात. आसा जाल्यार आतां उबार आनी आसात की आमी बरें सादे पळय. कशें कशें हें उतार तुकान म्हाका आमकां लक्ती जाता सरी जाता पळय. सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नात. सामर्थ्यवंत अधिकारार पदवेर आसले कोणी नात हांगा. तरी पूण जणार्यांक लजेक घालच्याक देखून हांगा कोणाक हांगा तुमी पळयतात हांगा वस्त्रेत्र वेळार सकट शिकल्ले येतात, डॉक्टर येतात, इंजिनियर येतात आनी बिझनेसमॅन येतात. वय मो तांकां शिकोवन दितात कोण? शिकोवन दितात कोण? आमचो 10th फेल, 7th फेल, 8th फेल प्रोफेसर आमचे. प्रोफेसर एंड्रू, प्रोफेसर विक्रम, प्रोफेसर आमचो रिक्सन आनी प्रोफेसर आमचो निकला ह्या कुशीन बसला PhD करून. वय मू बरेला हांगा वाचती. तरी पूण जणार्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. संसारची जानवाय आमकां ना, पूण सर्गीची जानवाय आमी जोडल्या देखून. कितें संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेंचून देवान वेंचून काडला. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक बळवंतांक संवसारांत पयशावाल्यांक, ग्रेस्तांक, राजकीयांत आसल्यांक, या शिकलेल्यांक, बिझनेसमॅनांक आनी कोण हें बोळ तें बोळ म्हूण दाखयतल्यांक लज्जे घालच्या खातीर संसार असक्त म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. असक्त्यांक देवान वेंचून काडलां. तुजेत आसल्या म्हजेत देखून तुमी असक्त म्हणून तुमी हें करनाकात. बांदप्यांनी निराकारसलो फातोरचो जाता मोल्या पातोर. देखून कोणीय तुमी चिंता नाका असक्त म्हणून. हांगा असले कोणी बुद्धवंत न्ही, शिकल्ले न्ही, ग्रेस्त न्ही आनी काय संवसारांत पदवी अधिकार जोडिल्ले न्ही. देखून आमी असक्त. पण असक्त्या मारी पातत तो हेरांक लजे घालता. तशेंच संसार कितें उत्तम म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर, संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान वेंचलें. भले न्ही देव कशें लजे घालता. मनशाची जन्मय देवा आमकां पिशे पोवन म्हणून जायते फावटी आमी आयकलां. मनशान कितेंय केल्लें आसा तें धर्नी समाज जाता म्हणल्यार आमी आयकलां. देवान केल्लेंच देवान रचलो तो संवसार नाच सूर्य चंद्र आकाश भुमी अंतरतले म्हळ्यार गिना. तिस्सो अंतरता जाल्यार मनशान केलें कांय उरताय सांगा. तिणें आमकां किंचित 1% हांवें म्हजें म्हाका म्हणलें नाका. निमाणे किंचीच वडवीक नाका. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा उजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य. किंचित वडवीक नाका. हें हांवें केल्लें, हें म्हजें, हें म्हाका ना. हें सगळें ताचें. हांव केदाळी आतां हरीक कांतार हें करतना म्हाका तक्षण हेंचें कशें म्हजे वरी साधना हें बरोवंक, म्हजे वरी साधना वो कलम ताळो घालूंक सोम्या तुवें घालाय, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान केलाय. आज म्हाका तें उडास काडटाना ते शब्दान उडास काडटाना हांव तूं विजमीत पावता आनी तक्षणान सांगचें वय हें पवित्र आत्म्यान कशें
आतां म्हाका उडास केल्यार चड उडास येना आतां न्हय करता न्हय कांतार बरयतना पूण पवित्र आत्मा ते प्रेरण दिताना आपशंत वाळटात उतरां आपशंत वाळटात कितें म्हणटात जाका जाय जाल्लो ताळो देखून वडवी कुलोंक सोदताय तर 31 वेळ सांगता पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवी कुलोंक सोदता तो सोम्याची वडवी कुलोंक सोम्याची वडवीक सोम्याची वडवीक उलयतना आज कितें आमच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें तें चक्कर तुजें जाता झेफानिया चॅप्टर 2:3 ऐका तूं खरेंच सोम्याची वडवीक उलयता जाल्यार कितें खाली 3 लायनी आसात ऐका तें तुजें म्हजें आमचें जाता कितें तें देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो तूं ल्हानवीक जाल्यार देवाच्यो आज्ञा पाळटल्या देवाच्या उतार कुशी पाळताय जाल्यार सर्वेस्पराक सोदा सरस्परा सोदून ताज्या पांयां येताय जाल्यार प्रामाणीकपण सोदा प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान जियेताय जाल्यार ल्हानवीकाय सोदा ल्हानविकायची तुवें पाळल्यार सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत तुमकां आसरो आसा संवसारी मनशा आसरो ना आदार ना ह्या प्रमाणे ल्हानविकायेन कालतेपणान सादेपणान बळेपणान विश्वासपणान प्रामाणीकपणान देवाक मानून त्या रितीन तूं जियेताय देवाचो क्रोध तुजेर येवचो ना बदला कितें जातालें हांव 3 वळ 12 आनी 13 सांगता कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परसा दवरतलो तुजे मदें एक तूं मात्र न्ही तुजे बरीच ल्हानविकायेन ह्या कितें म्हणटात खालतेपणान ह्या सादेपणान बळेपणान जियेल्ले आसात जाल्यार एक ल्हानशी हें ल्हानविकायेची परजा देखून आमी जायचे ल्हानविकायेची परजा पोरी सांगलें न्ही तुमी एका मनाची जायचे आनी एका अभिप्रायाची जायचे ही केदाळ जाता आमचें उणेपण आमी जाणा जावन हांव कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही तो म्हाका एका जाण आमी कशें हातांत झाडू धरून पळय झाडू कान घेवन वय मू झाडू कान घेवन झाडटा वय मू तशें तो तुका झाडू तुवें हातान धरल्या बरें तो तुका हातान धरता आनी कितें झाडूंक आसा तें तो झाडटा न्ही तुवें झाडचें सारोन सांगूं जाता की आज हांवें नितळ केलें म्हणून सांगा सारोन तुज्या हातान मात्र वय मू नितळ केलें आनी तुवें तशेंच हांव आनी तूं ताज्या हातांत एक सारोन जाताना तुजे मारपात म्हजे मारपात तो नितळ करता तो झडटा तो पुसता तेन्ना कितें जाता निमा निवळ आनी इस्रायलांत उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवांत आसरो घेतली वायट ती करची नात फोट मारची नात कापटी जीप तांच्या तोंडांत आसची ना म्हळ्यार तूं जाय की देवाची परजा वयतर फोट मारची नात वायट करची नात कापाटी जीप तांच्या तोंडांत आसची ना आनी कितें कोणाची बिरान नासता कोणाची बिरान नासता ती सरवाक वेतेली आनी भायर विशेव भितर घेतली. वेतल्यात कोणाय विशयान कांय द्वेश ना राग ना क्रोध ना परीकपण ना कांय ना कोणाय विशयान चाडयो नात कांय नात ती सरवाक वेतली सगळ्यां सांगता बरसून सरसून म्हणल्यार बरी हांसून खेळून ती आसतली हें भाग तुजे आनी म्हजे आमचे जायचे देखून हें उतार आयकल्यार पावना आज तावन आयकल्लें उतार कितें जायचे तुवें आनी हांवें आमी जिये जे पाळी जाय तें पाळूंक देवस तुका म्हाका आमकां हर एकले आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.